नमस्कार। हांव बाबू नारायण गांवकर। हांव नगरगांव पंचायत देरोडे गांवांत रावपी। आमी हांगासर कितलींशीं वर्सां शेती भाते करताले आनी हांगासर म्हाज्या सायटीकच तुमी पळोवंक शकता ही न्हंय व्हांवता व्हडली। आनी हे आमी हालींच 20 दीस सुद्दां जावंक नासले आनी फेन्सिंग कॉम्पाउंड बांदलेले। आनी काल अचानक 4:30 पावस येयल्लो। हांव तेन्ना म्हाजे प्रॉपर्टीक काम करपाक म्हूण आयिल्लो तेन्ना अचानक पाणी येवन न्हंयची पातळी वाडलेली आनी हे आमी कॉम्पाउंड केले ते व्हांवन गेले। पळय कशें ते आमी 30-40 हजार हेजो खर्च केल्लो मनाय धरून आनी हे न्यू वायर सगळे वायर हाडलेले आनी हे आमी कॉम्पाउंड बांदलेलो। हांगा आमकां NGO येयल्ले एग्रीकल्चर हेतरसून ते आमकां 600 माडयो दिवपाचे आसले। तशेंच आमी हांगासर ते मार्कींग बी केल्ले आसा। तुमकां आनीक 2 मिनटान आमी दाखयता कशें खुटयो मारून तेजी मार्कींग केल्ले आनी अर्दे एकर 1 एकर मार्कींग जाल्लेले आसल्या। आनी काल जो पावसा खातीर आमकां ती मार्कींग आनीक 1 एकराची आसली ते करपाक मेळोंक ना। तेन्ना पावसा खातीर आमी फाटीं तो NGO येयल्लो तो मातसो पावस लागता म्हणून आयज करूं नये म्हणपाक लागला। फाल्यां शेनवारा येवपाचो आसलो पूण शेनवार येवच्या पयलींच काल म्हटल्यार ब्रेस्तां सांजचे 4:30 उदक येवन ही आमची पावर फेन्सिंग आसली ती सगळे पोल वायरी सगळे घेवन गेले। हांगासर आमी पंचायतीक कितलींशीं वर्सां हे दिल्ली एप्लिकेशनां दिल्ली मातशी आमकां मदत करा म्हणा वॉल बांदून दिया म्हणा पूण तेजेर कितें दखल कोणी घेवंक ना। आयज आतां अशें आमकां रडो घेता की इतली खर्च करून आमी आतां पयशे खर्च केल्ले पयशे फुकट पाणयेत गेले आनी सरकार म्हणटा तुमी शेती करा बागायती करा म्हणटा पूण बागायती करा पूण हे अशें आमचें नुकसान जाता हेजी भरपाई कोण करून दितलो हांव का जबाब ना। हांव गव्हर्मेंट जॉब ना फक्त हांव प्रायवेटाक वयता दिसावड्याक वयता आनी हे आमचे 40 हजार हांवें कोणा कडसून 40-30 हजार कोणा कडसून लोन काडून घेतले अशें। तेन्ना हे पळय कशी लाकडां हे जाल्लेले आसा हे पोल तुमी पळोवंक शकता कशें हे जाल्लेले आसा। तेन्ना हांव पंचायत बॉडी आसा तशें मामलेदार आसा आनी आमचे वाळपयचे MLA श्री विश्वजीत राणे हांकां हांव विनंती करता की तेणे आमकां कितें तरी मदत करची। आतां अशेंच जर आमचे हे अशें व्हांवन गेले जाल्यार आमकां कितें फायदो लुकसाणीत आमी वाचता आमच्या त्या खातीर आमी बाबा कडेन विनंती करता आनी पंचायत बॉडी मामलेदार तेंच्यांनी येवन हांगासर सर्वे करपाची सर्वे करून तेजेर निरीक्षण करून जी आमची नुकसान भरपाई जाल्या ती आमकां तेंच्यांनी दिवची अशी हांव विनंती करता। ही आमची जमीन 2-3 एकर आसा तेन्ना आमी पयलीं 2-3 एकर आसा अशी उदक घेवन आमचें वर्साच्या लुकसाण जाता। तेन्ना आमकां कितें हांगासर हांव बाबाक विनंती करता की तेणे आमकां हांगासर आपले मनीस धाडून हांगासर ते हे करपाचे हांगा येवन तेंच्यांनी पळोवपाचें की कशी नुकसान आमची येता। आतां आमी 600 माडयो आमी तांकां सांगलेल्यो आनी 4 दिसांनी ते येवपाचे आसल्यो सगळे जाल्ले फक्त आमचे हे पावसान हे आमची नुकसान केल्लेलें आसा। तेन्ना आतां आमी कितें करपाचें आमकां हे न्हंय आडोवपा खातीर आमकां एक 500 मिटर कॉम्पाउंड प्रोटेक्शन वॉल जाय आसले। आमी पंचायतीक एप्लिकेशनां दिल्ली पूण तेजेर आजून कितें दखल जावंक ना। आतां 6-7 वर्सां आमी एप्लिकेशन दीत आसा तेजेर कोणी काय आजून दखल घेवंक ना। तेन्ना हांव विनंती करता की बाबा मातशें हेजेर दखल करून आमकां हे न्हंयची ही दिसता ती व्हडली न्हंय पावसांत हांगासून व्हडलें उदक येता तेन्ना हांव बाबा कडेन विनंती करता की ते आमकां हांगासर दखल घेवन आमकां प्रोटेक्शन वॉल बांदून दिवचें अशें हांव विनंती करता। आनी आतां हांव तुमकां दाखयता आमी कशी मार्कींग केल्ली सुपारेची झाडां लावपाची आसा तेजी मार्कींग केल्ली ती आतां हांव तुमकां दाखयता 1 एकरीचेर। तेन्ना तुमी पळया मातशें आनी हांव पंचायत बॉडीक सांगता मातशें तुमी येवन हांगासर
एक पळोवन वचा। हांव काल पंचा कडेन गेल्लो, ताका मातशें सांगलेलें तर म्हाका म्हणपाक लागलो फोटो मारून तुमी पंचायतीक दाखया म्हणून लागलो। पूण पंच मेंबरां अशें आसा की ते आयज येवन तेंच्यांनी तरी पाणी करपाची, कित्याक ते आमचे पंच बॉडीचे हांगासले पंच आसा गांवांतले, तेन्ना तेंच्यांनी येवनच चवकशी करपाची। आतां हांव तुमकां दाखयता आमी कशे माड्यांक खुट्ट्यो मारून कशे खुट्ट्यो मारलेले आसा आनी तेजी खुटी मारून खुट्टी मारलेले आसा ते दाखयता तुमकां कशी मार्कींग केल्ली ती।